Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 118. देवान आपल्या भक्तांक दिल्लें जोयत. जोय जोय सर्वेस्पोराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीत मेद नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां धुवानी म्हणचे ताचो माये मोग मीत मेद नासलोलो. आरोनाच्या पुतांनी म्हणचे ताचो माये मोग मीत मेद नासलोलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचे ताचो माये मोग मीत मेद नासलोलो. म्हज्या आकांतान हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताणें म्हजें आयकलें आनी म्हाका सोडयलो. सर्वेस्पर म्हज्या बागाक आसा तर कसली भिरांत, मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. सर्वेस्पर म्हज्या बागाक आसा, तो म्हजो आस्कारी. म्हज्या दुस्मानांची हांव पर्वा करिना. मनशांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोदल्यार अदीक बरें. राजकुरांचेर विस्वास दवरचे परस सर्वेस्पराच्या गोपान आसरो सोदल्यार अदीक बरें. सगळ्या राष्ट्रांच्या लोकांक म्हाका वेडो घालो. सर्वेस्पराचे नांवी हांव तांची पूट करून सोडटां. गांजिला भाशेन म्हजो जीव खावंक आयले, कांट्यांच्या उज्या भाशेन ते जळटाले. सर्वेस्पराचे नांवीन हांव तांची पूट करूंक सोदतां. म्हाका लोकून उडयलो, शेवटून मारलो, पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताणें म्हाका सोडयलो, देखून ताचें किर्तन हांव गायतां. भक्तांच्या तोंबुनी संतोशाचे आनी जोयताचे उलास, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्लीं वर्तीं कर्तुत्वां. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोयत व्हेलें, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केल्लीं वर्तीं कर्तुत्वां. हांव मरचो ना, हांव जिवोच आसतलों आनी सर्वेस्पराचीं कर्तुत्वां वर्णितलों. सर्वेस्परान म्हाका कास लायली, बरीच कास लायली, पूण मरणाच्या चोपक्यान ताणें म्हाका सोडूंक ना. पवित्र मंदिराच्या दारान म्हाका उगडटात. भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलों. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. तुवें म्हजें आयकल्लें आनी म्हजें तारण केलें, देखून हांव तुका आर्गां दितां सर्वेस्परा. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तोटाक जाल्यांव. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर. कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुखीस्त. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय. सर्वेस्पराच्या घरान तावन आमी ताका सूख मागतां. सर्वेस्पर आमचो दिव, तो आमचो उजवाड. ताळयो हातान धरून हालोवन हालोवन वेदी मुखार पर्यान मिरवणूक काडून येता. तूं म्हजो देव, हांव तुका आर्गां दितां. म्हजे देवा, हांव तुजें किर्तन करतां. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीत मेद नासलोलो.